उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. मामरे धांवन भायर सरून ते दादले सोदोम दिश्टी पडटा थंय गेले आनी तांकां वाट दाखोवंक अब्राहम तांचे फाटल्यान गेलो. सर्वेस्परान चिंतलें अब्राहमाचे व्हडलें राष्ट्र जातलें आनी ताचें नांव घेवन संवसारांतलीं सगलीं राष्ट्रां आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं म्हणटच हें हांव करूंक वेता तें अब्राहमाक लिपोवन दवरूं. आपल्या भुरग्यांनी आनी कुटुंबान प्रमाणीकपणान आनी नितीन सर्वेस्पराची वाट सांबाळूंक ताणें हुकूम घालच्याक हांवें ताका विंचून काडला. हे भाशेन अब्राहमाक आपणें बासायलां तें सर्वेस्पर घडोवन येयशें करतलो. तर सर्वेस्परान म्हणलें सोदोमाची आनी गोमोराची बोबाट भोव व्हड, तांचे पातक भोव व्हड. म्हजेशी बोब पावल्या ते प्रमाणे ताणें खरेंच तें सगलें केलां वो ना तें पळोवंक हांव सकला देंवतलों. हाची खबर हांवें घेवंकूच जाय. ते दादले थंय थावन सोदोमाचे वाटेन गेले, पूण अब्राहम सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. ताचे बोगलेक वचून ताणें म्हणलें खोट्या बरोबर प्रमाणीक मनशाचोय तूं खरेंच इबाड करतलोय? शारांत घडये 50 प्रमाणीक मनशां आसतीत, खरेंच हांचे तूं निसंटोन करतलोय? ह्या शारांत आसलोले 50 मनशांक लागून तें शार तूं वाटावचो नाय? असली वस्त करूंक चिंती नाका. खोट्या बराबर प्रमाणीक मनशाकूय मारप म्हणल्यार प्रमाणीक आनी खोट्याक एकेच तरेन वागयलोले भाशेन जालें. असलें करूंक चिंतूंकूच नाका. आख्खे पृथ्वीचो मनसुबेदार नीट करचो ना? सर्वेस्परान म्हणलें सोदोम शारा भितर 50 प्रमाणीक मनशां म्हाका मेळ्ळ्यार तांचे खातीर हांव सगल्या गांवांक बक्षितलों. अब्राहमान जबाब दिलो हांव दूल आनी गोबोर जावनूय सर्वेस्परा मुखार अशें उलोवंक फुडें सरतां. घडये 50 5 जाणां उणी आसतीत. 5 जाणांक लागून आख्ख्या शाराचें तूं निसंटन करतलोय? ताणें म्हणलें ना, थंय 45 मेळ्ळ्यार हांव निसंटोन करचो ना. अब्राहमान आनीक एक फावट म्हणलें घडयेक तुका 40 मेळटीत. सर्वेस्परान म्हणलें हे 40 खातीर हांव निसंटोन करचो ना. अब्राहमान म्हणलें हांव आनीकूय उलयन जाल्यार म्हज्या सर्वेस्पराक वायट दिसचें ना म्हूण पातयेतां. थंय घडयेक 30 आसतीत. ताणें म्हणलें हे 30 खातीर हांव निसंटोन करचो ना. अब्राहमान म्हणलें सर्वेस्परा लागीं आनी उलोवंक हांव फुडें सरतां. थंय घडयेक 20 आसतीत. सर्वेस्परान जबाब दिलो हे 20 खातीर हांव निसंटोन करचो ना. अब्राहमान म्हणलें हांव आनीक एकूच फावट उलयल्यार म्हज्या सर्वेस्पराक वायट दिसचें ना म्हूण म्हाका भरवंसो आसा. घडयेक थंय 10 आसतीत. सर्वेस्परान म्हणलें हे 10 जाणां खातीर हांव शाराचें निसंटोन करचो ना. अब्राहमा कडेन उलोवन जातच सर्वेस्पर गेलो आनी अब्राहम आपल्या घरा परतलो. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पर सगलोच कोनवाळाय आनी माये मोग. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगल्या मनान काळजान आनी शोकतेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब
सर्वेस्पूर सगलोच कोनवळाय आनी माये मोग. तोच सगळे तुजे ओकमान बक्षिता, सगळ्या वायटाक वखद दिता. तो तुजे जिवीत फोंडांतले निवारता, तुजे माथ्यार मोगाचो आनी कोनवळायेचो मुकुट घालता. तो तुजे जिवीत देण्यांनी भरता, कुरुडा पोरी तुका नव्यान तोरणे पिरायेचो करता. सबाब सर्वेस्पूर सगलोच कोनवळाय आनी माये मोग. सर्वेस्पूर कोनवाळो आनी माये मोगाचो ताचो राग सट करून पेटोना. ताचे काळीज काकलुतीचो थेबो, ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदांकाळ राग धरून रावचो ना. जबाब सर्वेस्पूर सगलोच कोनवाळाय आनी माये मोग. आमच्या पातकांक फावो ते मापान तो खास्त लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो तें फारीकपण मागिना. प्रितुमे परस सोर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती करतले थंय ताचो मोग. जबाब सर्वेस्पूर सगलोच कोनवळाय आनी माये मोग. उद्गार Sorvesporag, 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 sorvesporag. तुमची काळजां दारून करूं नाकात, पूण आज तरी देवाचो ताळो तुमी आयकात. Sorvesporag, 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 sorvesporag. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपणा भोंवतणी लोकांची खेत पळोवन जेजून दर्याचे पेले तोडी वचूंक लायलें. एका धर्मशास्त्र्यान लागीं सरून ताका म्हणलें, गुरुजी, तूं विशीं तुवें हांव तुजे फाटल्यान येतलो. आनी जेजून ताका सांगलें, कोल्यांक धोली आसात आनी वाऱ्या वेल्या सुकण्यांक न्हिदूंक जागे आसात, पूण मनशाच्या पुताक आपली तोकली तेंकूंक खंयसरूच वात ना. तांच्या शिसांतल्या आनीक एकल्यान ताका म्हणलें, पयलीं म्हाका वचून म्हज्या बापायक मातयेक लावन दी. जेजून ताका सांगलें, तूं म्हजे फाटल्यान ये आनी मेलेल्यांत ताणें आपल्या मेल्ल्यांक मातयेक लावन दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, हांव शाराचें निसंटोन करचो ना. नियाळाक आदार. आयचे पयले वाचपांत सदोम आनी गोमोराच्या लोकांच्या पातकांक लागून देव तांकां खास लावंक फुडें सरता. पूण मोजेस त्या लोकां पासत देवा लागीं विनोती करीत रावता आनी आखरेक देव आपलो निर्णय पाटींग घेता. जायतीं आमची भाव भयणां पातकांत जियेतात. थोडीं आदोलल्या पातकांक लागून निराशी जालोनी आसतात. थोडीं बोगसण्याक आशेतात. असल्या आमच्या भाव भयणांक आमी बोटां दाखोवचे सुवातेर तांचे पासत मागप हो जावंक जाय आमचो हुस्को. तांचे पासत आमी देवा लागीं मागुया. निराशी जालोल्यांक बरोसो दिवया. पातकांच्या गुलामपणांतलीं सुटूंक आमचो आदार दिवया. आमचे प्राचीत आनी दडवून पातकांच्या मन बदलोवप खातीर भेटोवया. तर आयज आमचो थाराव जावन दी आमच्या खाजगी मागण्यांतल्यान प्राचीत करून आनी कोश्टावल्या पासत मागूंक वावरी.